संदीप पहिले तुम्ही सरपंच पंच मेंबर आतां ZP आनी आयज ओत घेतलेलो आसा आनी तितून CMान खूब फॅसिलिटी दिता म्हणलेलें आसा ZP सो कशें आसतलें तुमचें? ॲक्च्युली आमचे तेच विचार आसले कित्याक लोकांनी मोठ्या आशेन आमकां निवडून हाडलेले आसा आनी तेन्ना आयज CMान आनी आमचे पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिन्हो सरान आयज आपल्या स्पिचीनूय सांगलेलें आसा की आमकां ZPक आनीक पावर्स दितले काम करपा खातीर म्हणून. बरी खबर न्ही एकदम 62% म्हटलेलें आसा की ऑलमोस्ट असेंब्ली कवर जाता जे वेन यू टॉक अबाउट ZP सो तुमचेय आतां प्रयत्न कशें आसतले ZPच्या हितूंतल्यान डेव्हलपमेंट काम करपाक? आमचें कशें आहा न्ही आमचो माननीय आमदार श्री रोहन खंवटे बरो आमदार आनी गोंय राज्याचो मंत्री बऱ्या तरेचें काम करता आनी आयज तेंच्या आनी आमचे सगळे पंचायत मेंबर्सच्या सपोर्टान आयज हांव निवडूनूय येयल्लो आसा. तेन्ना सगळे आमदार ZP आनी आमचे सरपंच पंच मेंबर आमी सगळे बरोबर रावन कितें डेव्हलपमेंट जाय करपाक ते बरोबर एक मतान एक विचारान करतले. CMान हें उलयलें आसा की ग्राम सभाक तांकां अटेंड करपाक मेळटलें, मंथली मिटिंगेकूय मेळटलें, इवन वॉटर कन्जर्वेशनाचेर उलयलां. सो हे विशय तुमी कशें पळयतले? पळय एज अ जिल्हा पंचायत म्हणून लोकांनी निवडून हाडला तेन्ना गांव हो लोकांचो आसता आनी गांवची पंचायतीक जर आमकां एटेंड करपाक मेळटा जाल्यार बरी गोश्ट. आनी जेन्ना आमी जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून निवडून येयल्या तेंचे गांवच्या लोकांचे कितें इशू आसतले जर ते इशू आनी ते इशू घेवन आमकां जर कितें काम करपाक मेळटा जाल्यार बरें आहा न्ही. इशूय आयकूंक मेळटा न्ही लोकांचे त्या निमित्तान.